आनी मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज ही परब आमकां देवाचें ताबेर्नेकल जावंक उलो मारता, सांतीस जावंक उलो मारता. आमकां बागेवन पावलो आमकां सांगता आमी देवाचें मंदीर, आमी सगलीं देवाचें मंदीर म्हणटकूच आमकां देवान तांक दिलेली आसा. आमी देवाचें ताबेर्नेकल जावं ताका आमच्या भितर आमच्या जिवितांत ताका दवरूंक आमकां तांक आसा. तर सायबीण माय होच आमकां उगडास करता. थियोटोकस हो माताळो तिका आमी दिता आसतना, इगोज मात दिता आसतना आमकां उगडास करता आमी सगलीं देवाचें ताबेर्नेकल. आयज हांवें म्हज्या जिवितांत विचार करूंक जाय, हांव देवाचें मुखामोळ जालां काय? म्हज्या जिवितांतल्यान हांव दुसऱ्यांक देवाचें आसणें फांकयता काय? हें आयज आमी पयले सुवातेर आमकां विचार करूंक जाय. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भयणी भावांनो, मदर मॅरी वॉज सायबीण माय दुसऱ्यांचे चुरचुरे दिसताले. शी कूड फील विथ अदर्स, शी कूड एम्पथायज विथ अदर्स. दुसऱ्यांचे दूख, दुसऱ्यांचे हाल तिका रोखडेच तिका गोमून येताले. दुसरो रडटा जाल्यार तिचेंय काळीज रडटालें. दुसरो त्रासान पडलाय जाल्यार तिका तें भोगतालें. आनी हे भाशेन ती देवाचो उपकार दुसऱ्यांक जाली. जेन्ना आपली मावशी भयण एलिझाबेथ ती गोरबेस जाली, सायबीण मांयक दिसलें आतां हांवें वचोन तिचो परामर्श करूंक जाय, तिची सेवा करूंक जाय. आनी धांवून धांवून तिची सेवा करूंक ती गेली, सेवेची मनीस जाली. जेन्ना काना गांवांत सोरो उणो जालो, तांकां लॉस जातली म्हणून तिचें काळीज चुचुरलें. तिका आमकां लॉस जालेली नाका, तिका आमकां दूख जालेलें आमकां नाका. आनी हे तरेन आमचे चुरचुरे तिका दिसतात. जे भाशेन देव आमचे चुरचुरे करता, जे भाशेन देवाचें काळीज आमचे सरशें ओडटा, तेच भाशेन सायबीण मांयचें काळीज आमचे सरशें ओडटा. आनी दर एक पावटी ती आतां स्वर्गा राज्यांत आसा खरी, पूण तिका इतलो हुस्को जायते पावटी ती आमकां आपलें दर्शन दिता.